खूप तेंपान दिसले न्ही. आयज कोणागेर तरी वचपाक जाय आसलें. एक ही आसा आवय जाणटी आसा म्हणटकूच तिका सकाळी च्या दिली, बिस्कीट कितें आसा तें दिलें तेंच्या घरान आनी येवन रांदून न्हावून धुवन ही म्हाका न्ही भयणीन दिल्ली मॅक्सी आनी केळीचे घड. जात्रे दिसान गेल्लें हांव रावपाक आदल्या दिसा. हे जातेरीचो हे आसलेलें तेन्ना घालपाक म्हणून दिलें आनी व्हर म्हणूंक लागलें तुकाच नवीन. आपल्याक एक दोल घेतली दिसता, म्हाका एक दिली. बरें दिसना. पळय न्हिदला पोटान पांय घालून. कितें जालां रे दोळ्याक? ते पळय हेंका लागून म्हाका खंय वचूंक दिसना. तेंकां जेवंक बी घालचें पडटा. लायक करा बाबा, म्हाजें 500 जावनी. 500 जावनी म्हणटा म्हाका. म्हाजें 500 जावनी. लायक करा म्हाका, लायक करा. केन्ना सांगिनासलें पण आतां सांगता कितें लायक करा म्हणून म्हाका. जावनी 500 जावनी आं. भागवत कथा आयकूंक गेल्ले पळोवपाक आनी महाप्रसादाक तेन्ना घातलेली दोनी हातीक मेहंदी येता तशी. पळय आमचो माड पाडूंक जाय आतां. म्हळ्यार हेका तो कोण माडार चडटा तेका हाडूंक. हे जीव सगळ्याक भरला सामके कचकचीत जीव भरला आमगे. हे पळय लायनूच लागलेली आसा तेंची ह्या जिवांची.